Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. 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 you, Jesus. डोळे बंद करूया. सुर्गींच्या बापा तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी दिनवासता, तुका आमी वाखाणटा ह्या आयच्या दिसा पासत दुनिया. दर एक दीस तूं आमकां फावो कोत्ताय आनी तुजो मोग तूं आमकां दाखयताय सोम्या. हें जिवीत आमी जियेता तें तुज्याच खोशे पासत आनी तुज्या येवजणे प्रमाणे जिवंक तूं आमकां तुजो सांगात दिता, तुज्या उतरां उद्देशी म्हूण तुका आमी आर्गां आनी वाखाणे दिता. दर आयतारा आमी ह्या जाग्याचेर एकठांय जाता तुजें उतर ओदीक आनी ओदीक शिकोवंक आनी तुज्या उतरांनी सादेपणी तूं आमकां इतले बरे भशेन आमकां तूं शिकयता आनी तुज्या उतरां तूं आमकां चलयता म्हूण तुका आमी आर्गां आनी वाखाणे दिता. जेजू तुका आमी आर्गां दिता तुज्या मोगा पासत, तुज्या सांगाता पासत. इवन तूं हो संवसार सोडून गेलोय पूण तुवें आमकां एकसुरी केन्नाच सांडूंक ना. तुजो पवित्र आत्मो तुवें आमकां दिलाय आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या सांगाता आमचो सांगाती तो पवित्र आत्मो ताका आमी आमच्या जिवितान आमच्या सांगाता घेवन आमी चलपाक तुवें आमकां तो फावो केलाय म्हूण तुका आर्गां आनी वाखाणे दिता. ह्या आयची शिकवण तुज्या हातान घालता दुनिया. तुजे येवजणे प्रमाणे जावं दी, तुजे खोशे प्रमाणे जावं दी आनी तूं आमकां कितें शिकयता तेंच आमी हांगासर शिकूंक पावल्या म्हूण तुका आमी आदी फुडेंच आर्गां आनी वाखाणे दिता. हे मागणें आमी करता सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. कोंकणीन तुमकां सगळ्यांक ओके ओके हा न्हू? ओके. पूण आमचें मागीर जातात तें मातशें आवाज येता सगळ्यांक? वॉयस इज क्लियर? थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. ओके. दिसपट्टो दीस आमकां कोण दिता? सो एवरी डे दीस डे हू गिव्स अस? देर आर मेनी पीपल तांकां हो दीस फावो जायना. घोडीक कोण सोंपोन वयता, कोण कोणल्या कश्टांक आसता, त्रासांनी आसता. पूण आयज आमकां आमी हांगासर एकठांय जाल्या देवाचें उतर शिकोवंक कोण फावो करता हो दीस आमकां? आमचें काम, आमचो एफर्ट, आमचें बरेपण, हांवें बरे गूण केला, बरी कामां केल्या म्हणून हो दीस म्हाका दिला देवान त्या पासत. सुर्या उदेता बऱ्याच लोकांचेर, बऱ्यांचेरूच, सगल्यांचेर. आतां सुर्या सगल्यांक उदेता आनी सुर्याचो उजवाड सगल्यांक फावो जाता म्हणजे देव आमचो खरेंच दयाळ. कोण पातकी पासून हा तांकां सुद्दां तो सुर्याची किरणां फावो जाता. कित्याक लागोन? देव आमचो दयाळ, देव आमचो मोगाळ. आपणाच्या सांगाता कोण आसा, आपणाच्या वद्दान कोण आहा तांकांच उजवाड फावो करूंक ना, सगल्यांक केला. जाल्यार जेन्ना मनशां आमच्या अगेन्स्ट येता, कोणी मनशां आमकां दुखयता त्या टायमार आमी तांचेर रागार जातात. जायनान? कित्याक लागोन जातात आमी? देव दुस्मानाचेर देवाचेर आड उलयतल्यांक पासून सुर्याची किरणां फावो दिता, दिना? पूण आमचेर कोणी केन्नाय वायट घेवन येता, कितें आमचे कोणी अगेन्स्ट येता, आमच्यो खबरो करता, आमकां कितें कितें म्हणटा, आमचें कितें कितें जाता जाल्यार आमी त्या मनशांचेर रागार जाता. कित्याक लागोन? देवाच्या उतरान ना म्हणून. उतरान हा ती करिनान. उतरान हा ती करिनान. हा? सोयतान येता? सोयतान सगल्याक आहाच. कहो? हो दिसण्यान फिजिकली ना, तो येता आपणाच्यो फोटी घेवन. सोत कितें? जेजून सोयतानाचो नाश केला. कितले वर्सां फाटी? 2023 वर्सां फाटी. आनी आजुनूय आमी म्हणटा सोयतान येता नाडू. काय जातलें? हें केन्ना जाता? जेन्ना आमच्या पदराक म्हणजे आमच्या सांगाता देवाचे उतराचे वजन सुबेस ना. समजता? जेन्ना आमच्या सांगाता देवाच्या उतराचे वजन सुबेज ना म्हणून आमकां दिसता सोयतान येता नाडू. सोयतान येयलो आनी हें घडलें. पूण आमच्या सांगातोर देवाच्या उतराची तर पदवी हा आनी देवाचें उतर तर आमचे इश्टीन हा तें खरेंच वजनान सारकें बरें इतलें उंच आहा. सोयतानाची फोटी आमकां कितेंच करूंक शकता ना. आमकां बरो आमकां व्हेरी इजिली आमकां म्हणूंक जाता ना सोयतानान येवन आमकां अहें केलें जावं कोण येयलो आनी कितें म्हणलें आनी अहें केलें. पूण तहें ना.
तेका लागून आमी दिसपट्टी देवाचे उतर शिकत रावंक जाय. आयताराच्या दिसा येयली मातसो टायम दिलो म्हणून जायना. एवरी सेकंड एवरी मुमेंट वी हॅव टू कंटिन्युअसली बी इन द वर्ड ऑफ गॉड. कंटिन्युअसली. कित्याक कंटिन्युएशन जाय? मागीर आमकां एका तेका ब्लेम करपाक ना. कित्याक आमचेशीन हा देवाचे उतर. देवाचे उतर एके भाशेन पयत पुस्तकान म्हणलेले हा स्वॉर्ड ऑफ द स्पिरिट. स्वॉर्ड तोरसाद ती दोन्ही वाटेनी पाजलेली तोरसाद. कितें ते? देवाचे उतर. आता तोरसादी भाशेन तर देवाचे उतर हा आमच्या सांगता. दुस्मानाच्यान आमकां कितें करूंक जाता? ना. आनी हो सोर भोंवती पासून येवन कितें करून गेलो आमकां लागतले ना. कित्याक आमचेशीन हा देवाचे उतर. उतराचो तर पावर आमचेशीन सुबेस ना. आमकां दिसता कोण येयलो आनी कितें वायट करून आमकां गेलो. सारकें जायना आमकां. पूण तेका लागून आमी दिसपट्टी एवरी सेकंड आमी देवाच्या उतराचेर आमचो नियाळ आसोंक जाय. आतां सपोज हांव हिंगासर रावन देवाचें उतर दिता. सडनली कोणूय येता हिंगाच्यान आनी म्हाका तर कितें कितें म्हणटा. म्हजें मन कोणाचेर हा? देवाच्या उतराचेर. आता तो कितें म्हणटा तें म्हाका लागतलें ना. समज तर हांव हिंगा उबें रावन देवाचें उतर परगोडटा पूण ध्यान मन देवाच्या उतरार ना. ध्यान हूंय हा म्हाका बरे भाशेन प्रीच करूंक जाय. लोकांनी म्हजें प्रिचींग बरें बरें म्हणूंक जाय. हेचेर तर म्हजें ध्यान हा. तो कोण येता तो म्हाका नाडीत जाल्यार म्हाका नाडून घेवपाक व्हेरी इजी. कित्याक म्हजें ध्यान मन खंय हा? म्हजें कर्तुबांचेर. हांव कशें कितें करतलें पळय त्याचेर हा. पूण जेन्ना आमचें मन आमचें काळीज आमचें शिटीर देवाच्या उतरार तर हा कोणूय कितेंय करूं आमच्या सरभोंवती सरावंडिंग आस कोणूय कितेंय करूं आमकां कितेंच फरक पडचो ना. कित्याक देव कितें म्हणटा? आपूण तुजो मोग करता. तुज्या कश्टांनी तुज्या फुडें आपूण वयता. वचना? दावीद येदोसो भुरगो आसलेलो. दावीद केदे व्हडले गोलियाताक मारलो? आपणाचे फिजिकल शक्तीन कुडीचे शक्तीन मारलो. खंय आसलेलें मन तेचें? देवाचेर. तेजी चिंतना आसलेली हे बॅटल म्हजें न्हू. हे बॅटल देवाचें. हे झूज देवाचें. हांव झुजतलो खरो पूण म्हाज्या सांगाता कोण हा? देव हा. समजता? हे भाशेन आमची चिंतना जावंक जाय. पूण आमची चिंतना कित्याक जायना? कित्याक आमी खंय तरी कितें तरी एरर करून हा मदेकात. आमकां उतराची सारकी सोजमणी ना. त्या पासत आमी म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा दिसपट्टी आमची नवसरणी मनाची जायत रावंक जाय. एवरी सेकंड एवरी मुमेंट. कित्याक लागून? कोणूय येयलो कितेंय म्हणून गेलो आमकां तें लागचें ना. कित्याक म्हजें ध्यान हा म्हज्या जेजून म्हज्या पासत त्या खुर्सार कितें केलां तो कोण येवन कितें थिंगासर हें करता तें म्हाका लागना. कित्याक लागना? म्हजो फोकस खंय हा? जेजूचेर. आमचो आसता फोकस दर एक पावटी? आसना. आमी रोखडीत हर्ट जाता. आमकां रोखडेंच फील जाता. आमच्या जिवितान कितें सिट्युएशन चलता आमचें ध्यान वयता त्या सिट्युएशनाचेर. वचना? दर आतां आमी सगळीं जाणां सगळें बरें चलता तेन्ना व्हेरी इजी फोकस दवरूंक. पूण जेन्ना दुयेंस येता कसले कोश्ट येता कसले त्रास येता जिवितान जाता फोकस दवरूंक? ना. आमकां कितें दिसती पडटा पळय आमी तें उलोवंक लागता. आतां ही नवसरणी सारकी घोडे घोडे जावंक जाय. कित्याक लागून म्हणटा? जेन्ना सिट्युएशन पळय येता त्या टायमार आमी सिट्युएशनाचेर चिंतप ना. कितें चिंतूंक जाय? जेजून खुर्सार कितें केलां पळय तें. कितेंय पासून शिकवण जाता. केन्नाय शिकवण जातली पवित्र आत्म्याचेर, केन्नाय जातली भावार्थाचेर, केन्नाय जातली आमची नवसरणेचेर, केन्नाय जातली शिकवण एकामेकाक बोगसुपाचेर. पूण इन दी एंड हो सकल वचून खंय रावता? आमचें फूल कॉन्शियस आसोंक जाय देवाचेर. देवाचेर तर सगळो कॉन्शियस आसत इट इज व्हेरी इजी टू फॉरगिव. येस ऑर नो? इफ गॉड कॅन फॉरगिव अस वाय कांट वी फॉरगिव अदर्स? येस ऑर नो? जायना? देव तर आमकां बोगसूंक इतलो मोगाळ हा. वायट कोत्तल्यांचेर पासून तर तो सुर्याची किरणां फावो दिता जाल्यार आमकां आमच्या दुस्मानांक बोगसूंक कित्याक आगोट जाता? कित्याक आमी चिंतता आमचें. म्हाका दुखयलां हांव बोगसूं. म्हणजे कितें? सेंटरान कोण हा? हांव हा. जेजू तर सेंटराक आसत. इजी नो टू फॉरगिव? व्हेरी इजी नो. इट्स नथिंग. इट्स ओके. फायन. नो प्रॉब्लम. इट्स ओके. त्या टायमार आमकां ते आमचे कोण दुस्मान हा आमकां कोण कितें म्हणटा तेका सांगूंक पासून इजी. डजंट मॅटर वॉट एवर यू डू. It will not affect me because my focus is on my Jesus. That person might ask you, who is Jesus? त्यांना जेजू दिवंक जायना आमकां? चान्स मेळलो ना जेजूक दिवपाक? आमी न्हू एवरी सेकंड आमच्या जिवितान आमी ती घोडी सोदूंक जाय केन्ना म्हजें तोंड उक्तें करून म्हाका जेजूची बरी खबर दुसऱ्याक सांगूंक मेवता काय म्हणून.
पण आमच्या जिवितान कितें चल्ला, आमी आमच्या जिवितान कितें पळय त्रास जाता आमकां तें सांगोंक जाय लोकांक, नाका? आमी तें सोदता खंय चान्स मेवता काय म्हजें दूख रोडपाक कोणाच्या फुडल्यान, पूण एक्चुअली तें तशें चलना. गॉड सिस्टम डजंट वर्क लायक दॅट. समज तर हांव म्हणटा हांव जेजूचेर पाती येता, जेजू म्हजो सोमी दोनी हांव स्विकारता, जाल्यार जेजू जे भशेन जियेला ते भशेन जावंक जाय म्हजें जिवीत. जेजू संवसारान येवन कितेंच आपणाचें उलोवंक ना. जेजू येवन उलयला फकत बापाची खोशी. बाप तेका कितें शिकयता, सर्वेस्वर बाप तेका कितें शिकयता आनी कितें तेका पळय तेजो रिजन आहलेलो हितून येवपाक, संवसारान येवपाक, तेजें ध्यान फकत ताचेर आहलेलें. आमचें ध्यान खंय आहा? आमच्या जॉबांचेर, आमच्या कुडीचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या पेरंट्सांचेर आमचें ध्यान आहा. येस. कितें करूंक? So your focus is on him? Your focus is on that person? If see, जेन्ना आमी धर आतां कोणी आमकां दुस्मान आहा आनी जेन्ना आमी आतां जेजूचें उतर आमकां कितें सांगता 70 times 7 बोक्षी. जेजून आमकां सगल्यांक बोगसोणें फावो केला. सच म्हणल्यार आमी सगळीं पातकी आहलेली. हा? By default we were all in sin nature. Yes or no? Still we are in sin nature? No. Why? Jesus has what he has done? So your sin nature is already crucified on the cross and now we are living in a righteous nature. नितीवनपणाचे जीवित फुक्याचे देणे आमकां दिला even though I don't deserve it. Yes or no? आमचो कितें एफर्ट हा आमकां तो रायचस नेचर मेळपाक? कितें केला आमी? जेजून केला त्या खुर्सार आपले रोगोत वारून. सारकें? जेजून तर आमचे फातकी जीवित सिन नेचर आमचो त्या खुर्सार खिळायला आमचे कन्सर्न पासून इचारी नासतना. सो वेन आय फॉरगिव समबडी हू हॅज डन समथिंग रॉंग टू मी, इज इट मॅटर फॉर अस दॅट वेदर दॅट पर्सन इज एक्सेप्टिंग युअर फॉरगिवनेस और नो? It is only your part. You have done the forgiveness part. It doesn't matter that whether that person is accepting or not accepting. If you're doing it by your heart, it is done. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. If I'm keeping my focus on that person, whether he's accepting or no, or maybe that person is giving you some reaction, it means my focus is on myself and not on Jesus. Are you understanding? Thank you, Jesus. तेका लागून आमी शिकता आमचें ध्यान मन जेजूचेर. जेजूचें ध्यान मन कोणाचेर आहलेलें? बापाचेर. दीस आनी रात तो कितें करी? मागणें करी रातीक. आनी जे बाप शिकयता त्या पोरमोणे तो दिसाचो तोहें तें काम फुडें व्हरतालो. आमी कितली रातची बसून मागणी करता आमी मागणी रातची बसून रातची सगळी घाटी बागतात. हा? आमकां बायबल घेवन बसल्या पुरो रातीक आमकां कितें जाता? पडोन तकली तेंकता जमनी जायना. म्हाका जाता दॅट्स वाय आय कॅन गिव द गॅरंटी इट इज हॅपनिंग. ओके. जेन्ना आमी देवाचे उतर वाजूंक रातचे बसता तेन्ना आमकां असल्यो झेमो येता. येयना कोणाक ती हात वयर काडा रातच्यो येता न्हू. बिकॉज तेका लागून जेजून आमकडे जायना, तेका लागून जेजून ते आपणेन केला आनी आमकां सगळे एक कृपा दिल्या. आमकां फावो नासलेली कृपा दिल्या. कितली आमी थँकफूल आसूंक जाय जेजू? आसूंक जाय वो नाका? इतलें देवान सॅक्रिफायस आमच्या जिविता पासून आमच्या पासून तेणें आपणें केला. जे कोश जे त्रास जे रोगताचे वाव वावरूंक जाय ते हांवें घेवंक जाय आसलेले खुर्सार. इन्स्टेड ऑफ मी ही टूक इट. आनी इतलें जेजून केलां आसतना तर म्हजो फोकस तर म्हजेर आहा जाल्यार कशें जातलें? एक टायम आहलेलो म्हाका लोकां फुडल्यान अशें येवन उलोवपाक म्हजेशीन जायनासलें. तूं म्हाका कितेंय दिता म्हूण हांव वचना रे बाबा, हांव फाटल्यान हूंय रावतलें. म्हज्यान लोकांच्या फुडल्यान उबें रावन अशें प्रीच करूंक उतर सांग म्हजेशीन जायना. हाव दिस इज हॅपनिंग नाव? सुपरनॅचरली. आय यूज टू फील शाय. लॉस दिसताली म्हाका कोणी कितेंय म्हणत गाय, म्हज्या लँग्वेजीचो म्हाका म्हाजेर फकाणां करीत गाय, म्हज्या दिसण्याचेर कितें म्हणत गाय, म्हाका कितेंय म्हणत गाय. म्हाजो फोकस खंय आहलेलो? म्हजेर. समजता? म्हजो फोकस आहलेलो म्हजेर. आतां म्हजो फोकस खंय आहा? जेजूचेर. आतां लॉस उरल्या ना. हाव इट वेंट? सुपरनॅचरली. आय नेवर इवन प्रेड फॉर दॅट. आनी इचारूंक पासून ना जेजू म्हाका अमकें अमकें जाता ना.
जेन्ना स्क्रिप्चर मेळलो की जेजू म्हणटा आपणें तुका हितून काडला शुभ वर्तमान परगट करूंक देशा देशांनी वचोंक कोणच्या कोणच्यानी वचोंक हें तर आमकां उतर शिकयता जाल्यार वी शूड ओबे ऑर वी शूड नॉट ओबे द वर्ड रायट. शिसांक जेन्ना पयतोतम्यान शीस बोल्ले कितें केलें घरा धांवले न्हू मी एन माय फॅमिली करपाक खंय धांवले भायर सरले शुभ वर्तमान परगट करूंक आमी सरलीं भायर आमी खंय आहा अजून पासून मी एन माय फॅमिली. आयज आमी देवाचें उतर शिकता आमच्या बेनिफिटाक न्हू आमी देवाचें उतर शिकोंक जाय की आमकां सोजमणी घेवंक जाय देवाचे उतरा प्रमाणे चलप म्हणल्यार जिवीत कशें चलप आनी जेन्ना आमकां गमलें कशें चलप त्या मार्गार आमी रस्त्यार आमी चलोवंक जाय. डिसिजन हा यू वॉन्ट टू लिव फॉर योरसेल्फ और वी वॉन्ट टू लिव फॉर क्राइस्ट द वे ही लिव्ड. And now Christ did not live for himself. He lived for others. जेजू जियेलो दुसऱ्या पासून दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवपाक दुसऱ्यांक कोण कोणाचे मेळे वतमे आहा तांकां सोडयले कोण दुयेंत आहा तांकां बरी केली तेणें कितलीं कामां केली आमी कितल्या जाणांक बरी केली आमी कितल्या जाणांक बरी केल्या हो क्वेश्चन आमकां सगल्यांक हो क्वेश्चन. आमी शिकता देवाचें उतर पूण जियेता उतरा प्रमाणे आमी आमच्या आदी केन्नाय खंय चिंतना मनान येताली सगळें पयलीं जाग्यार बसोनी मागीर शिंकता मागीर करया कितें तें. आतां जेजून तर म्हणलेलें आपणाक नाका हें खुर्च्यार मरण आपूण मरना आपूण येयला तोच आपणाक पुतून व्हर नाल्यार आपणाक पयलेच डायरेक्ट स्वर्गार व्हर देव वचचो नासलो तेका देवाचो पूत न्हू तो पूण आमकां सुटका मेळपाची हा केदो व्हडलो सॅक्रिफायस केलो जेजून लॉज भोगली खुर्सार. आनी हांवें तर म्हणलेलें ना म्हाका लॉजूच दिसता हांव वचत ना लोकांच्या फुडल्यान फाटल्यानूच रावता जातेलें आहलेलें जेजू म्हणटा ती चिंतना तर हांव हाडटा ना लॉस दिसता हांव वचना फाटल्यानच हांव फोनार बा जाल्यार दिता फुडें सरना तर म्हणलेलें हांवें जेजू म्हणटालो आपल्यान कसली विंगलो जालो खुर्सार तेका कसली लॉस भोगली कोणा पासत म्हाज्या पासत सारकें. हो नियाळ येता आमकां हो नियाळ केन्ना येतलो जेन्ना आमी आतां कोणाक बक्षूंक सोदता आमी त्याच्या फुड्यान बक्षूंक गेली जाल्यार तो एक फावटी आमकां ते सांगतलो हो आपूण बक्षना पळय म्हाजी चूक म्हणून हांव येयलो तर ते ब्रादर मातशें सांगता सिस्टर म्हणजे तूं कितें करून बक्षी तेका ते तुवें फुडें मागोंक जाय सिस्टर आमी आमकां बक्षणाचें कांयच मन दी म्हणून बक्षणाचें काळीज आमकां केन्ना मेवता देवाच्या उतरान मेवता. आता प्रिचिंग आयकोन तुका इमिडिएटली आता बिकॉज somebody is preaching for you on forgiveness you simply cannot go to that person and ask for the forgiveness. It should come from your heart by the conviction of the Holy Spirit. That is why Jesus said it is for your benefit that I have to go to my Father so that I can send you a helper. Now there should not be a misunderstanding. A preacher cannot be your helper to do something. It should be the Holy Spirit your helper. You should get that conviction and that conviction comes only when you have the relationship with the Holy Spirit. And to have the relationship with the Holy Spirit, it is only through the Word of God. Without reading the Word of God, without studying the Word of God, you cannot have a relationship with the Holy Spirit. It is not a magic, it is a relation. Lifetime process. It is a lifetime process, but you cannot keep your mindset like it is a lifetime process, not today, tomorrow, tomorrow, tomorrow. You cannot postpone it. Renewal of mind is a lifetime process. It is an everyday process. But to forgive somebody, you have to sit with the Bible. You study the scripture where Jesus is speaking about the forgiveness. Yes or no? There are so many things which is already written in the Word of God. To forgive also, with this preaching, you simply cannot run to that person. You sit with the Bible. You speak to the Lord. You speak to the Holy Spirit. And then He will convict you what to do. It is called the supernatural ways. It is not a formula. 1, 2, 3, 4. आता चाव कोताना साखर घाल, पालो घाल. चाव झाली काही. आता दुसरा फॉर्म्युला दुधाची जाई साखर घाल पालो मातसो सुबेज घाल कित्याक दुधाक लागून एका फॉर्म्युला आहा बट फॉर द वर्ड ऑफ गॉड देर इज नो फॉर्म्युला इट इज टोटली डिपेंड ऑन द रिलेशनशिप हाऊ मच रिलेशन यू आर हॅव्हिंग विथ युअर होली स्पिरिट. म्हाका न्हू बक्षूंकूच कशें जायना एक मनशाक पूण चड म्हणजे क्लोज पूण हांवें होली स्पिरिटा कडेन बायबल घेवन खूब मागलें सिस्टर म्हाका मन दी बक्षूंक न्हू आनी तेन्ना आतां म्हाका जाता सिस्टर
Praise God. Praise God. Praise God. Even though if anybody is coming against you, you should always have a mindset, Lord, that person is not coming against me, but he is coming against you because you are inside of me. You take care of it, Lord. Give me a heart to bear everything because the Bible says in Romans 5:5 that Holy Spirit poured God's love into our heart. If there is love, there is no hurt. Even if somebody is hurting you, you will not feel hurt because there is love in your heart. If anger comes, it means there is no love in your heart. Sometimes situation comes, there is anger inside, but things are not happened anything bad around you, so you are pretending like everything is normal. When the moment somebody come against you, that suddenly anger comes. Why it comes? Because it is there inside of you. But the more you read scriptures and the more you put yourself into the word of God, the more you become conscious and conscious and conscious and conscious about the word of God, no matter whoever does anything for you, nothing will affect you. Nothing will affect you because your heart is filled with the Holy Spirit, filled with the love by the Holy Spirit and love of God. माझं एक एक्झाम्पल आहे ना, माझ्या ऑप्शन एक ज्युनियर असं आणि माझ्याकडे किती चांगलं काम नव्हतं कोण नव्हतं. See, brother, एगेन्स्ट गेलो. whatever is happening in our life, if after listening to the word of God, even though after listening to the word of God, even after studying the word of God, still if my mind is not getting renewed, it means I have not yet taken the word of God seriously. I'm just using the word of God for my benefits. If I'm planning and if I have already decided only to follow Jesus, no matter whoever is doing anything in our life, it will not affect. Even for you, if your focus is still on the colleagues, if your focus is still on the people from this world, it means your focus is still not shifted from yourself to God. When our focus is shifted, Holy Spirit you go and forgive him. But I said he is not ready. Option report thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Okay. आता आमी कितें करूंक जाय? आमी कितें शिकोंक येता हांगासर? Why we are gathered to this place? To learn the word of God. So when we learn the word of God, our focus should be only on the word of God and not on the people who is outside. Yes or no? Everywhere there will be something or the other. Yes or no? सगळ्याक खंय ना खंय कितें तरी आसतलें. ह्या संवसारान कोण कोणाक सारको हो बरो वेंग मारून सांगाता चलपा सारको अशें आमचे संवसार हो ना. आसा? ना. वयता थिंगा आमकां हर्ट फील मेवतलें. तेका लागून आमकां कम्फर्टाक हे देवाचे उतर हावो ना. सो देवाचे उतर तर हांव सोत मानता की देवाचे उतर जावन आसा म्हजो कम्फर्ट आजून पासून म्हजे शिटी संवसारी लोकांचेर कित्याक हा? कित्याक हांव अजुनूय चिंतता एका बोगसूंक ना वो तेका बोगसूंक ना जावं वो म्हज्या अगेन्स्ट आहा तो म्हजेर रागार आहा आतां तेका कहें म्हणून उतर सांगता बोगसोणें दिवंक जाय पूण तो हें फोकस शूड नॉट बी ऑन ओनली वन पर्टिक्युलर थिंग. फोकस शूड बी ओनली ऑन जीसस. समजता? फोकस फकत जावो जेजूचेर. जितलो तू फोकस जेजूचेर करतलो तितलो पळयत आत्मो तुज्या सांगाता तुका वाट दाखयतलो. सकाळीं ब्रदरीन सांगलेलें देवाचें उतर जावन आसा आमकां एक लॅम्प म्हणून सांगूंक ना? ब्रदर्स आयकोंक ना ब्रदरीन? लेट पावलो? आं. देवाचें उतर जावन आसा 105. हो एकान खूब हलावयचें पडलें. Type it. Then on this thing. Now I want to show this brother this scripture. Come, just do it. Yeah, I forgot it. I really forgot it. 105. Okay, we'll go to KJ here. Okay.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Okay. किती म्हणता ब्रदर हे? Your words is a lamp to guide my feet and a light for my path. देवाचे उतर जावन आसा एक आमकां your word is a lamp to my feet, to guide my feet and a light for my path. So काही ब्रदरीन आमकां एक्सप्लेनेशन दिला या स्क्रिप्चराचेर. देवाचे उतर जावन आसा एक दिवो कसो आमच्या जिविताक. आता देवाचे उतर तर आमच्या जिविताक एक उजवाड कहो जाल्यार आमचे शितीर दुसऱ्या गजालींचेर कित्याक देवाच्या उतराचेर आसोंक नाका. कित्याक बायबल आमकां सांगता की देवाचे उतर जावन आसा अ लॅम्प टू माय फीट and light to my path. God's word. जाल्यार आमकां हेचेर जायते व्हडलो टॉपीक आहा तो, पूण देवाचे उतर जावन आसा आमच्या जिविताक एक दिवो आनी उजवाड आमच्या जिविताचे वाटेक. जाल्यार कितलो फोकस आसोंक जाय म्हज्या देवाच्या उतराचेर. आनी म्हजो फोकस खंय आहा, कोणेन हें करूंक ना, कोणेन तें करूंक ना. तेका लागून हें उतर आमकां बोगोर बोगोर. आनी हें कित्याक लागून आमकां घडटा. आतां आयज आमकां टिचींग आयकून घोडेक दिसतलें ना आयज सान हांव सदांच स्वत म्हणटलें की देवाचें उतर जावन आसा एक दिवो आनी उजवाड जावन आसा म्हज्या वाटेक. पूण द मोमेंट यू रीच होम यू वील सी समथींग एल्स. सो वॉट यू वील डू इन दॅट मोमेंट, इन दॅट टायम, वॉट यू वील डू? Go to the word of God. So every time you will run and take the word of God. Run to the Bible immediately. Sometimes where you will be in some places where you don't have your Bible with you. Then what you will do? Call out Holy Spirit. Jesus said, Holy Spirit will only bring you in your remembrance what Jesus has told them. So whatever you know, only that Holy Spirit will remind you, not what you don't know. आमकां बायबलान कितें सांगलां, देवाचे उतर पवित्र आत्मा आमच्या उगडासाक हाडटलो केन्ना, जें सांगलेलें आहा पळय तशी सांग म्हणटा. आपणेन तुमकां कितें पळय सांगलां तें तुमच्या तो उगडासाक हाडटलो. आतां सांगलां तें जेजून खंय आहा बरयलेलें सगलें? बायबलान. सो बायबल म्हाका शिकोंक नाका. सो शिकोत जाल्यारूच तो उगडासाक हाडटलो न्हू. इफ आय डोंट स्टडी, वॉट ही वील ब्रिंग इन माय रिमेंब्रन्स? नथींग. सो तेका लागून गरजेचें कितें? देवाचें उतर शिकपाचें. सो इफ आय फोकस मोर ऑन द पीपल, हाव दे बिहेव विथ मी, हाव दे ट्रीट मी, माय कलिग्स आर डुईंग लायक दीस, माय वायफ इज नॉट रिस्पेक्टिंग, माय चिल्ड्रन आर नॉट लिसनिंग, माय सन इज डुईंग लायक दीस, माय डॉटर इज डुईंग लायक दीस. इफ माय फोकस इज ओवर देर, what about Jesus? What about Jesus? Where is he? Where is he? Last time when I had gone to somewhere to preach the word, one person came to me. He heard all the teachings, he heard everything, but he only heard the word for the sake. He did not listen the word and put it into his heart. He did not renew his mind. A person can read the Bible from first page Genesis to Revelation, but if that person is not renewing his mind, if the person is not having conscious of changing his life, nothing will happen. He will only have the knowledge. That person will have only the knowledge. After listening the teaching, he came to me and he said, to म्हाका येयला आनी म्हणटा, देवा उतर सोत. I said, yes, it's truth. Bible says that. Black magic म्हणजे कितें हा, जादू कितें हा, म्हाका विचारता. Now what to answer? तेजे मन खंय हा, कोणे पळय कितें रॉंग इन्फॉर्मेशन दिला पळय ताजेर. आतां तो रेतीराक 2-4 वरां बसलो, एवरी डे रेतीराक गेलो, सदां काल देवाचें उतर आयकता, पूण तोखलेन तर घेवन नाका जाल्यार भायल्यो खबरो, मायंड रिन्यू जाता ना. कितलेय रेतीर कोर, म्हाका हेणेन तें केलें, म्हाका तेणेन तें केलें, तिगात मायंड आसतलें. कित्याक? रिन्यूवल करपाक उतर आमी यूज करना. कोत्ता ना. कोणे घोडे सांगलां आसतलें रेतीराक सगलें सारकें जातलें.
एक मिसअंडरस्टँडिंग, एक रॉंग इन्फॉर्मेशन आमच्या तकलेंतल्यान आमी काडूंक जाय. रेतिराक वच सगळें सारकें जातलें. रेतिराक वचून कांय सारकें जावचें ना अनलेस एंड अंटील इफ आय डोंट टेक द वर्ड ऑफ गॉड सिरियसली अँड स्टडी द वर्ड. कितेंच जावचें ना. तो म्हाका म्हणटा कोणें कितें केलां, कितें कितें खबरो सांगूंक लागला. आय सेड ब्रदर, you continue reading the word of God and you take the word of God seriously, because Bible says there is nothing called black magic. If you trust in the Jesus has already done everything for you. Only thing you have to believe it and you have to receive it. पूण आमचे हे एग्जाम्पल हांव कित्याक दिता त्या मनशाचे, तो रेतीर आयकता, बरो करून बसता, सगळें आयकता आनी लास्ट मुमेंटाक आजुनी तीच पोन्नी चिंतनां घेवन आसा. कशें जातलें. आमी सकाळची उठता न्हू, सकाळची आमी उठल्या उपरांत आमी कितें करता, आर्गां दिता. कित्याक दीस फावो केलो. बरें जाली, सकाळी उठली, 7 उठतात न्हू. कितल्यांक उठतात, 5, 4? कोण उठता 4? कोण तरी उठता 4 आनी कितें करता, थोडे प्रे करता, थोडे काम करता, आनी मागीर चाव करता, मागीर ब्रेकफास्ट. ओके ओके. सो आतां फॉर एक्झाम्पल तूं 4 उठताय, सकाळी उठता, तुजें कितें आहा तें सगळें कामां केलें, इल्लो तुजो प्रे केलो, आर्गां दिलीं, आयच्या दिसा पासून सगळें आर्गां दिलें. मागीर तुका एक फोन येता आनी कितें वायट खबर येता. मागीर तूं कितें करताय, कोणी फोन करतलो आनी तुका म्हणटलो आगो हें जालां, तुमची कोण फॅमिली सामकी क्लोज फ्रेंड्स, कांय जावं ना. एक्झाम्पल ओके, बेश्टें उदाहरण दिता. कितें जातलें फोन आयकोन, भिरांत. कोणें म्हणलें भिरांत. कितें येतली, भिरांत. वरी जावची ना. वरी येयल्या उपरांत भिरांत येयली न्हू, सट करून आयकतात, कांच जायना. आमकां जाता न्हू, काळजान कितें मातशें सुयो खंय तोपोंक लागता. जायना हें तुमकां, म्हाकाच जाता. कुचकुच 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 करून कितें सामकें फास्ट जाता न्हू, हार्टबीट जाता न्हू. आतां कितें जातलें आमकां तो हुस्को, वरी येता, कितें येता. देवाचें उतर कितें म्हणटा, देवाचें उतर कितें म्हणटा, कास्ट युअर बर्डन ऑन टू हिम. जाता आमकां कास्ट करूंक त्या टायमार बर्डन, कित्याक जायना. आतां दिवंक जाय दिवंक नाका, आतां तेजेर फोकस दिवंक जाय वा दिवंक नाका, जेजूचेर. मागीर दिल्या उपरांत जातलें आमकां वरी ना. पूण तो जेजूचेर फोकस केन्ना जातलो, जेन्ना हांव कंटिन्युअसली देवाच्या उतरान आहा, जेन्ना हांव कंटिन्युअसली देवाचें उतर, इवन जेन्ना हांव न्हिदता पळय. आतां तुमकां सपोज कितें फंक्शन आहा, ओके, काजार आहा धर तुज्या घरान, तुज्या चेडवाचें काजार एक्झाम्पल, ओके, आनी खूब तेंपान बरी सोयरीक जाल्यार काजाराक हा 2 दीस. तुका स्वप्नान चेडूं न्हेसलां, बरें वयता चलता, दिसती पडचें ना. आमचें इमॅजिनेशन जाता, जायना तुमचें. दर आमकां पिकनिकेक वचपाक एक्सायटमेंट येतालो भुरग्यांक. आमच्या स्कूल टायमार आमकां येतालो पिकनीक आहा, 4 दीस आहा पिकनिकेक. खूंय आहा तें पिकनीक आसतली तो आमकां स्पॉट सांगला. आतां आमचे स्वप्नान चिंतना न्हिदेन पासून आमकां चिंतोन येता पिकनिकेक वयतली, हें टिफीन येला, चॉप्स येल्या आनी कितें सँडविचीस येल्या, पळयल्यो. सो आमकां जॅम पडली पासून जाल्यार आमकां इमॅजिनेशन येता. सारकी हे ग्रुपीक आमी अमकी फ्रेंडां, कितली चिंतना येता न्हू आमकां. जेन्ना कोणाचे फोन येता त्या टायमार आमी कित्याक वरी जाता, त्या टायमार आमी कित्याक इमॅजिनेशन कोन्ना, बाबा त्या मनशाक कांयच जावना, ही इज ऑलरेडी फिट अँड फायन, शी इज ऑलरेडी फिट अँड फायन आनी खुशाल आहा, सगळें चलता भोंवता. त्या टायमार आमकां कित्याक जायना. संवसारी वस्तून व्हेरी क्विक आमी. जेन्ना कोणाचो फोन येता, रॉंग न्यूज येता, तुका कोणाकूय सपोज बॉडी चॅकअप केला आनी आमकां डॉक्टर फोन मारून म्हणटा यो क्लिनिकान रिपोर्ट येयला. रिपोर्ट वचून पळयता तुमकां 1 2 3 4 5 6 कितें हा, जाल्यार आमी कितें इमॅजिन करता, आतां काबार, आतां मोत्ता दिसता हांव म्हणना ना आमी. आतां सगल्यांक फोन करून सगल्यांक न्यूज, हेरल्ड न्यूज पावयलो. पूण जेन्ना बरेपण जाता तेन्ना आमी खुशाल जाता, असले रिपोर्ट येता तेन्ना आमी दुखी जाता. पूण जेजू कितें म्हणटा, म्हज्या गायांनी तुमी बरी जाली. त्या टायमार हो स्क्रिप्चर आमकां कित्याक उगडास येना, कित्याक येना. खोलाय ना उतराची.
उतराची खोलाय ना. आयज आमी हांगा कितें शिकता? पेकोणी मेळपाक उतराची खोलाय शिकता. समजता? आमी देवाचे उतरान खोलायेन रिगोवंक जाय. कित्याक? कसलीय परिस्थिती येवनी आमी आलोंक जायना. कित्याक? आमचें घर बांदून हा एका खोडपार. कितेंय तुफान येवनी, वादळ तुफान म्हणजे कितें असले सिच्युएशन आमच्या जिवितान येता ते उतर म्हणटा खोडपार बांदलेल्या भशेन तुमचें घर आसूं दी. म्हणजे कितें? बाबार तुमचो एका खोडपाचेर आसलेलो. कितेंय तुफान येवनी, कितेंय प्रश्न जावनी, कितेंय डिफिकल्टीज येवनी आमी आलची ना. डॉक्टर सिकनेसाचो रिपोर्ट दिता 1 Peter 2:24. हा कसले वजे माथ्यार येता? मॅथ्यू 11:28. जेजू म्हणटा तुझे वजे आपणाक दी. कितले स्क्रिप्चर आहा आमकां कम्फर्ट दिता जेजू, आमकां सांगात दिता जेजू, आमची गोटाय तो. केन्ना आमकां विकनस येता, केन्ना आमकां जायना आमचे कुडीन, कितें म्हणूंक जाय? आय एम स्ट्रॉंग इन क्रायस्ट जीसस बिकॉज ही इज माय स्ट्रेंथ म्हणटात आमी. जेजू आमचो स्ट्रेंथ. आमी कामरो माथ्यायल्यान घेवन उगी न्हिदतली, जायना म्हणटली, चलोंक जायना, न्हिदोय मातशी. म्हणजे कितें? यो वेलकम तुका विकनसाक, यो तूं न्हिदोया आमी ब्लँकीट घेवन म्हणना. एक अर्द्या वरान उठल्या उपरांत जातलें म्हणना. पूण त्या टायमार केन्ना तरी आमी म्हणटा जेजू जावन आसा म्हजी गोटाय, जेजूच्या नांवान हांव उबें रावतां आनी हांव चलतां आनी हांव भोंवतां आनी हांव नाचतां आनी प्रेज एंड वर्शीप दिता आमी. केन्ना कितल्यो वस्तू आमच्या जिवितान आमी करेक्शन करूंक जाय. कितल्यो वस्तू हा जिवितान आमी आमच्या जिवितान आमकां करेक्शन्स करूंक जाय. आनी त्यो करेक्शन आमकां खंयच्यान मेवता? फिजिकल आमकां तोंड पळोवप. आतां आमी येवच्या टायमार आमी केंस उगयतना आरशान पळोवंक ना? कितल्या जाणांनी पळोवंक ना आरशान? हा बॉयजांचे सोड, बॉयजांक व्हडलेशें कांय ना. पूण मोस्ट ऑफ द टायम वी सी आवर फेस. नो, वाय डू वी सी? वी वॉन्ट टू सी इफ देर इज एनी समथींग इज देर ऑन आवर फेस. सारखे केस उगयला, सारखे तोंड धुलां, दोळे सारखे पुसल्या, पळयतात न्हू आमी टू करेक्ट इफ देर इज एनीथींग रॉंग इन माय फेस. येस ऑर नो? जेन्ना आमी ड्रेस पासून घालता तेन्ना वी सी इन द मिरर नो वेदर माय टी शर्ट इज टॉप इज मॅचिंग ऑन माय स्कर्ट ऑर माय जीन्स, वेदर इट इज मॅचिंग ऑन. आमी पळयना कशें दिसता तें कॉम्बिनेशन. अशें पळोवन आमकां सजमाना न्हू. आरशान पळयता तेन्ना आमकां कळटा बाबा दुसरो पळयतना कसो पळयतलो. आमच्या फिजिकलाचेर आमकां कितले करेक्शन्स जाय जाल्यार आमच्या जिवितान आमच्यो ज्यो आमची चाल चलता ती देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता उरना तें पळोवपाक आमी बायबलाक कित्याक हात घालिनात? Because the word of God says Bible is a spiritual mirror. Bible जावन आसा एक स्पिरिच्युअल आत्मीक आरसो. आमच्या जिविताची चाल सारकी हा वा सारकी ना ती पळोवपाक आमी बायबलान शिकोवंक जाय. थँक यू जीसस. सजमता कितें कन्फ्युजन जाता? प्रेज गॉड. Yes. Okay. For if you listen to the word and don't obey, it is like glancing at your face in a mirror. You see yourself, walk away and forget what you look like. जेन्ना आमी आरशान पळयता आनी पळयलें सारकें मातशें कितें ना आनी सट करून तर आमी गेलीं, मातशें वखदान आमकां उगडास सुटलो कितें पळयलेलें तें आमी उत्तलो ना. ते पळयल्या उपरांतूच थंयच्या थिंगात आमकां करपाक जाता न्हू. केन्ना इमॅजिन कर, आतां आमी केन्ना केन्ना कितलें कितें कितें वाचता आमकां झट करून उगडास सुट्टा मागीर तें बंद केल्या उपरांत उरना न्हू. सो तेन्ना तेन्नाच आमकां करेक्शनाची गरज आहा. कितें म्हणटा नेक्स्ट वर्स आमकां? बट इफ यू लूक केअरफुली into the perfect law that sets you free, and if you do what it says and don't forget what you heard, then God will bless you for doing it. If you claim to be religious, but don't control your tongue, you are fooling yourself.
If you claim to be religious, if you claim to be religious but you don't control your tongue, you are fooling yourself and your religion is worthless. हे म्हणतात तुम्ही आता सगळी स्माइल दिता कितें तरी वयता सगळी तुम्ही स्माइल दिता. Corrections are happening somewhere. Yes. In some areas. Yes. Corrections are happening now. Yes. Praise God. Pure and genuine religion is the sight of God the Father, means caring for orphans and widows in their distress and refusing to let the world corrupt you. जायते पावटी संवसारान इतल्यो वस्तू हा आमकां भुलयना. Romans 12:2 आमकां म्हणटा न्हू, do not be conformed to this world, rather be transformed by renewing of your mind. आता आमच्या मनान कितल्यो वस्तू हा चडशे थोडलेल्यो हा ह्या संवसाराचेर ना आसा न्हू, जाता आमकां. पूण कितें म्हणटा देवाचें उतर? Do not be conformed to this world, but rather be transformed by renewing of your mind. Do not be conformed. आता एक do not shape yourself according to this world. Do not shape yourself according to this world. The Bible says if we are in Christ Jesus, we are not of this world. We belongs to heaven. We belongs to Jesus Christ. We might be in this world, but we are not of this world, because Jesus said, I am in this world, but I am not of this world. Yes or no? If that same Christ is living in me, if for that same Christ, if I have accepted my Lord God and my Savior, I am not of this world. Yes or no? So how can I fashion myself according to this world? Can I do that? It means I am fooling myself. Yes or no? I'm making fool out of myself because I am saying something, I am doing something else. Are you understanding? Are you understanding? So if I say I am living my life according to the word of God, and if my lifestyle is according to this world, is my audio video is correct? No. That's why where should be my focus? On the word, and not on the people who is accepting my forgiveness or no. That is not my concern. My part is God is saying you forgive. I have forgiven. That's it. Sometimes situation may come. एक situation, एक परिस्थिती येवंक जाता जिवितान that तुका कोणाकय forgive करूंक जाय. Now the conviction is coming for you. Example, if the conviction is coming from the Holy Spirit to go and forgive that person. आता आमकां शैतान येताना कितें म्हणटा, आता तूं वयता आनी तूं फॉरगिवनेस मागता, आता तो तुका रिटर्न हांसतलो, वय आपूण जाणत आसलो तुजीच मिस्टेक, तुवें येवन तेच सारकें तुवें येयला तें. आता आमकां कितें भोगता भितरल्यान, लॉस अशी जायना, दिसना लॉस करून घेवपाची तेज्याची वचोन, ही कोण हाडटा चिंतना? शैतान. सपोज तर हांव म्हणटा तो म्हाजी लॉस करतलो, तो म्हाका हांसतलो, म्हणजे हांव आतां कोणाचें चिंत्ता? म्हजें चिंत्ता. Now you are understanding? My focus should not be on that person. My focus, my Lord is telling me you forgive, you forgive. समजता? कितें करेक्शन आमच्या जिवितान जाय न्हू करपाची, आमी in the beginning, yes, we have to study the word. We have to take the help of the even आता आमी खंय प्रेयराक वयता, कित्याक वयता, it is helping us. We are learning. But after learning, what we are doing? Where we are? Apply it. Live according to the word. पूण तें करपाक आमकां difficult लागतलें. But when I understand that I am not of this world, I am not of this world. Even though if I am in this world, I am not of this world. When I understand this truth, that no matter what, I am here on a mission. Whatever Christ did for me, He gave that
continuation of that his ministry to his disciple, and I belong in his disciple. I am his disciple. When I count myself into that discipleship, that I am Jesus's disciple, I am a student. जेजूचो शीस हांव. जेजून जे कितें पळय आपणाचें काम करून दिलां तें आमकां फुडें व्हरोंक जाय. पूण हांव तर म्हणटा म्हजेंच चिंत्ता. एम आय नॉट सेल्फिश देन इफ आय एम थिंकिंग अबाउट माय सेल्फ? Because the Bible says the same things are temporary and the things which are not seen are eternal. वो संसार आमकां दिसता पूण वो टेम्पररी. हे संवसारान आमी जिवीत जियेता तें जावन आसा आमकां टेम्पररी. पूण आमचें चड फोकस खंय आहा? संवसाराचेर. कित्याक लागून? नवसरणी मनाची आमची जावंक ना. पूण नवसरणी कशी जातली मनाची? देवाच्या उतरान. आतां आमी नोट्स कितें बरयता, आमी घरा वचून ओपन करता, स्टडी करता काय, बायबल काडटा काय, वाचता काय, खंय बरयलां, कशें बरयलां, कितें सांगता बायबल आमकां, केन्ना आमी पळयता करून? घरा गेल्या उपरांत आमकां टायम आसना. फाल्यां आयज संडे जालो, आयज आमकां हॉलिडे, फाल्यांच्यान कामाक कोमेस, फाल्यांच्यान कामाक वचोंक जाय. जायना? जाता न्हू? फाल्यां भुरगीं इस्कॉलाक वयतलीं, फाल्यां मागीर टायम ना तेंचें टिफीन आनी हें तें. जायना? पूण ही सगल्यो वस्तू आहा, this is the part of our life, but that is all temporary. But the relationship which I will have with my Lord is eternal. Because in any situation, the word of God says, I am with you. No matter what situation you are in, I am with you. Just because he is not to be seen, that doesn't mean he is not existing. He is there. कित्याक आमकां संवय पडल्या दिसता त्या वस्तूंचेर स्वत मानपाची. नाव यू ऑल कॅन बिलीव दॅट आय एम स्टँडींग हियर बिकॉज यू ऑल कॅन सी मी. कॅन आय टेल यू दॅट माय एंजल्स आर हियर एंड एवरीवेअर? कॅन एनीबडी बिलीव जस्ट लाईक दॅट विदाउट सीईंग इट? नो. ओनली विथ द स्पिरिच्युअल आयज यू कॅन सी, बिकॉज द बायबल सेज his angels are there with us. Even though I cannot see, I believe it is there because the word says so. सुषमता, the Bible is a spiritual mirror. आमच्या जिवितान आमकां कितें करेक्शनां जाय, कितें आमकां चेंजीस करूंक जाय, सगळें आयकता? सगळ्यांक उबी करूया मातशी. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. आयचे टिचिंग कितें जालें आमकां? कितें शिकले आमी? पवित्र पुस्तक जावन आसा एक ओत्मीक आरसो. आमकां आमच्या जिवितान कितें मिस्टेकी आहा, कितें आहा, it is not necessarily preacher should say and then you understand, I need to correct this thing in my life because that preacher said like that. It should not be in that way. That should ते मातशें तुमकां आसत. पूण कितें मेन आमच्या जिविताचें करेक्शन जातलें पवित्र पुस्तकाचेर. आमी बसून हिंगा उबे रावन कितें उलयता तें पवित्र पुस्तकाचेंच उलयता. सगळें बायबलान बरयलेलें आहा. पूण इतलीं वर्सां तो बायबल आमच्या घरांत आहा, आमच्या ऑल्टराचेर आहा, आमच्या देवाशीन सगळें आहा. पूण आमकां खबर आहा कितें बरयलां? नको. कित्याक केन्ना आमी तें चिंतूंकूच ना हें जायत पडत म्हणून. आयज आमच्या जिवितान कसली तरी परिस्थिती येयल्या आसतली, आमी चिंता आतां ना रेतिराक वचत जाल्यार मातशें बरेंपण जातलें. पूण ह्या रेतिराक येवन बरेंपण एकूच जातलें की आमकां आरसो मेवतलो. कसलो आरसो? तोंड पळोवपाचो. सो आतां हांवें म्हाजें काम कितें? सकाळीं आमी आयकलां रेसिपी कितें कोडयेचें एग्जाम्पल दिलेली सिस्टर सुजातान. सुबेज जाता. दुसरो दिता ती इल्लीशी. आतां म्हजें एग्जाम्पल जेवणाचेरूच आहा. एकूच एग्जाम्पल दिता. कितल्या जाणांक रेस्टॉरंटान वचपाक लायक? बरें तुजें फेवरेट जेवण जेवपाक कोण आसनात तुमी? पूण लायक न्हू गेली जाल्यार फेवरेट आमचें जेवण तें घरान रांदूंक जाता आमच्यान सेम जेवण. रूच जाता तेन्ना आमी वयता न्हू. No, everybody is not like you to cook same food. So आमकां वचोंक दिसता न्हू त्या रेस्टॉरंट. पूण कितलें बरें जातलें इंस्टेड ऑफ गोईंग टू द. आमकां रूच येता पळय जेन्ना when we crave for that food or that kind of particular dish, then only we'll go, no? So in the same way, when there is some problems in our life, that's the only time we will decide to go somewhere for the retreat,
फॉर अ चेंज. येस ऑर नो? कित्याक लोक आमकां दिता न्हू इन्फॉर्मेशन, ना बरें तुका वच गो अमकें हेका बरें दिसतलें थिंगा बरें सांगता. आमी कसले आशेन येता आमचें कितें प्रॉब्लम आहा तें सॉल्व जातलें म्हणून, पूण एक्चुअली तें तशें आसना. हिंगा येवन आमकां कितें मेवता? रेस्टॉरंटान जेवण जेवपाक मेळना तें फेवरेट, आमकां मेवता रेसिपी. आमी घरा वचोन ती आमी रांदूंक जाय. समजता? रेसिपी इन अ वर्ल्डली सिस्टम कितें म्हणटा? सेम पर्टिक्युलर डिशाची रूच येयली अमके कडेन वच, एंड देन वी इवन सजेस्ट आवर फ्रेंड्स ऑल्सो, आगो थिंगा बरी बेस्ट बिर्याणी आहा तूं वच थिंगा. पूण ते बिर्याणीची रेसिपी तर आमकां मेवता जाल्यार आमच्यांनी ती घरा करूंक जायना. पूण हिंगा मेवता कितें? रेसिपी. हिंगा मेवता रेसिपी. आमच्या जिवितान खूंय खूंय कितें आमी चेंजीस करूंक जाय पळय ती. आनी बूक आहा रेसिपीचो तुमच्या घरा, फकत काडूंक जाय, वाचूंक जाय. आमचे रिलेशनशीप आमी आमच्या देवा सांगता. देव म्हणटा सगळ्या सिच्युएशनान आपूण तुमच्या बराबर आहा. सो देव आमचे वायट चिंता? चिंता ना न्हू. देवान सगळें आमकां बरेंपण करून ऑलरेडी दवरलेलें आहा. आमी केन्नाय तुमकां दिसना आसलें जेजूच्या टायमार आपूण आहलोले जाल्यार चड बरें जावपाचें, आपणाक जेजूक पळोवंक मेवतलो आसलो. म्हणना तुमी? म्हणोंक ना कोणेन? फकत आसतात, कांयच सांगनान. ना अशें दिसना आपूण केन्ना जेजूच्या टायमार आसलेले जाल्यार जेजूक पळोवंक मेवपाचो, मागीर ते मल्टिट्यूड आहा तितून हांवूय आसतलें आसलेलें ग्रुपान त्या, मागीर त्या माउंटनाचेर फीश एंड ब्रेड मल्टिप्लाय जाले थिंगा हांवूय आसतलें आसलें, अशें आमकां डिझायर येयना? पूण आमी एक्चुअली मोर ब्लेस्ड देन दोज पीपल. कित्याक त्या टायमार देवाची महिमा जावंक नासलेली. जेजू खुर्सार मरोंक नासलेलो. दे हॅड टू वेट, दे हॅव टू आस्क. आयज आमकां सगळें जेजून त्या खुर्सार मरोन बुफे कसो दवरलेलो आहा. फकत आमी सोत मानूंक जाय. आनी आमच्या सांगता वर्त्यान वर्तो आहा कोण? पवित्र आत्मा. त्या टायमार नासलेलो तेंच्या सांगता. जेजूच्या टायमार पवित्र आत्मा नासलेलो लोकां सांगता. आयज एकलो पळय विश्वासी कोण आहा पळय न्हू, भावार्थी कोण आहा, कोण बिलिवर पळय आहा न्हू, जेजूक सोत मानता, तेज्या सांगता पवित्र आत्मा ऑलरेडी देवान दिला. आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. पवित्र आत्मा आमच्या भितर जियेता. जेन्ना हांव कितें वायट कामां करतात, म्हाजे कुडीक त्रास दिता, कोणाक त्रास दिता हांव? कोणाच्या मंदिराक त्रास दिता हांव? पवित्र आत्म्याच्या. जर हांव वायट उतरां उलयता, दुसऱ्यांक पिडापीड दिता, कितें उलयता हांव? भितरल्यान मेळ भायर काडटा, काडिना? कोणें वायट केलें आमकां 4-5 उतरां येता न्हू मोगाची येता. मागीर कितें करता हांव? उतर वायट करप म्हणजे म्हज्या भितर कितें आहा? मेळ्ळें आहा. आनी पवित्र आत्म्याक हांवें चेपोवन दवरला भितर म्हाजे वायटपणान. सारकें कितें करूंक जाय? मनाची नवसरणी. सोत मानूंक जाय. म्हजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. म्हाज्या तोंडांतल्यान सदांच बरी उतरां येतली, दुसऱ्याक फायद्याक पडटा पळय तसली, दुसऱ्याचें काळीज दुखता तसली न्हू. समजता? आर्गां जेजू. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आमी आतां एक हिलिंग कातार घेतली जेजूचे. तुमची कितें कुडीन दूख आहा, कितें तुमकां कोश्ट आहा, सगळें जेजूच्या हातान घाल आनी सोत मान. देवान तुमकां ऑलरेडी पेकोवणी दिल्या. 1 Peter 2:24 आमकां कितें म्हणटा? जेजूच्या गायांनी आमकां पेकोवणी मेवली. गोडेक तुमच्या घरान कोण दुयेंत आहा, कोण बरी ना, तांकां जेजूच्या हातान घाल आनी सोत मान. जेजूच्या गायांनी तांकां पेकोवणी मेवली म्हणून. हेज्या फुडें मेवतली न्हू, आमकां ऑलरेडी पेकोवणी मेवली. समजलें? फोकस मनशांचेर न्हू, फोकस जेजूचेर. जेन्ना जेजूच्या एका एका कोश्टाचेर, एका एका गायाचेर, एका एका रोगताचेर तुमची नदर पडटली आतां हे टीव्हीचेर, तुमी सोत माना. ह्या जेजूच्या गायांनी तुमच्या घरच्यांक, तुमकां आंगान खंय दूख आहा, कितें आहा, ऑलरेडी पेकोवणी मेवली म्हणून सोत माना. जेन्ना आमकां मार्क 11:24 कितें म्हणटा? जें कितें तुमी तुमचे मागण्यांनी कितें पळय तुमी मागता, सोत माना तें तुमकां मेवलें आनी मागीर तें तुजेंच जातलें. आयज तूं तर सोत मानता म्हज्या आंगांतली कूड जेजून ऑलरेडी कुर्सार वयली म्हणून ती तुजीच जातली पेकोवणी. समजता? आर्गां जेजूक. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. थँक्यू होली स्पिरीट. उबी रावया सगळीं. थँक्यू होली स्पिरीट. तुझ्या गायांनी